खारीवाडो जेटी वयल्या नुस्त्याकारांच्यो जायत्यो समस्या आसात, त्यो समजून घेवन सुटाव्यो करपा खातीर नुस्तेमार मंत्री विनोद पालयेंकार खारीवाडो जेटीक सोमारा भेट दिवपाचे आशिल्ले। ते खातीर नुस्तेकारांनी सगळी तयारी केली, पूण ऐन वेळार तांचे येवप रद्द जाल्ल्यान नुस्तेकार भोव नाराज झाले। खारीवाड्या वयली जेटी जी फक्त 75 मिटरांची आसा ती सगळ्या बोटी खातीर पावना। ते खातीर ल्हान बोटींक पार्कींग करूंक मेळना। व्हडल्या बोटी मदीं ल्हान बोटी दवरल्यार त्यो चिड्डतात आनी तांचो देखरेखीचोय खर्च वाडटा। ते खातीर ही जेटी वाडोवप गरजेचें अशें अखील गोंय बोट धनी असोसिएशनाचे सचीव सिडनी फुर्ताद हांणी सांगलें। हालीं 75 मिटर आसा, इतले वर्सां आमी स्ट्रगल केल्या, MPT देखून रेडी जाल्या थंय दिवपाचे, पूण आतां एक 4-5 म्हयने जाले कांयच मुवमेंट जालें ना दोख्याक आमचे फुडें वचपाक। हे आमचें व्हडलें टेंशन। ह्यो धाकट्यो बोटी आहा, त्यो 30 फुटांच्यो बोट्यो, आतां थोडे पनी हो देखून व्हडले जाल्या, आनी ह्यो बोट्यो चड धाकट्यो बोट्यो आहा, थोड्यो व्हडल्यो बोट्यो आहा। ह्यो धाकट्यो बोट्यो व्हडल्यो बोटी मध्ये घायल म्हणटकीर चिट्टा, आनी तांकां मेंटेनन्स कॉस्ट भरपूर हाय जाता। तांकां मोदेर लागता, मेस लागता, तांचे सगळे कॉस्ट वयर गेले। सो हे कारणा लागून आमकां बेगीनच्या बेगीन आमकां टॉक जाय। आमी नुस्तेमार मंत्री विनोद पालयेकर हांकां मेळूंक गेल्ले तेन्ना तांणी खारीवाडो जेटीक भेट दिवन पळोवणी करपाचो प्रस्ताव दिल्लो। ते खातीर भोव खोशी जावन आमी तांकां येवकार दिवपाची सगळी तयारी केल्ली अशें असोसिएशनाचे संघटन सचीव एडविन डिसोजा हांणी सांगलें। फिशरी मिनिस्टर म्हणपाक लागलो आपण कुरबोणा फिशींग जेटीर विजीट करून येयला, सो तुमच्या जेटीर केन्ना येवचो, ते म्हणलें मोस्ट वेलकम, यू मोस्ट वेलकम, एनी टायम तुज्यान हिंग येवपाक जाता म्हणून सांगलें। सो तेणें एक डेट आमकां फिक्स केली, आमकां लॅटर मारलें तेणें, आय एम कमींग ऑन मंडे म्हूण सांगलें। सो तो रेडी जालो मंडे येवपाक, आमी सगळे आमचे रेडी केले, ही इज मोस्ट वेलकम म्हूण तूं बॅनर बिनर चोयले आसतले, आमकां आयले ते बॅनर सगळे लोक येवन रेडी आसलो ते मिनिस्टराक। खारीवाडो जेटी वयल्या बोट धनयांक जायते समस्यांक तोंड दिवचें पडटा। आयज नुस्तेमार मंत्री येवपाक आशिल्ल्यान त्यो सुटाव्यो जातल्यो अशें दिसतालें, पूण मदीं कोणे तरी खो घालो, ते कित्याक येवंक ना तें तांकांच बरें खबर आसतलें। मंत्री पालयेकार हांणी पणजी बेतूल कुटबण ह्या जेटीची पळोवणी केल्या, मागीर खारीवाड्यारूच ते कित्याक आयले नात अशें आदले महसूल मंत्री फिलीप डिसुजा हांणी विचारलें। गोंयचे पयले मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकार हांकां लागून यांत्रीक बोटी जाल्यो, पूण आयज तांची स्थिती भोव वायट आसा अशेंय तांणी सांगलें। जेन्ना भाऊ साहेब बांदोडकार जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो गोंयचो, तेन्ना आमी खारीवाडान रांपोण दवरताले। आयज आमी त्या मनशाचो आयज उगडास करता। आमी आमचे पांय आमचे शेपाय रांपोण दवरताले। जेन्ना आमचे शेपाय पांय रांपोण दवरताले तेन्ना तेणें येवन सांगलोलें, खारीवाडा येवन सांगलोलें, म्हज्या पांयकडे उलयलो भाऊ साहेब बांदोडकार आनी म्हणपाक लागलो, ही जे तुमी रांपोणी दवरतात त्यो मॅकनायज बोट्यो करा, ह्यो मॅकनायज बोट्यो जावन दी। सो तेज्या हाका लागून आयज एक मॅकनायज बोट जाल्यो, 3 सिलिंडर 4 सिलिंडर 6 सिलिंडर 5 ह्यो बोटी बांदल्यो, आनी आयज ह्या बोटकारांची परिस्थिती सामकी बॅड जाल्ली आसा। जेन्ना बॅड येसली जालो हा प्रॉब्लेम इतलो जालोलो धाकटी बोटकारांक, आयज कोणा ते बडे सवाय जायना जेवपाचे, तांकां खावपाचे, हाजे प्रॉब्लेम जाल्या। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को।